तुम्ही तो मानशीचो विशय काढला आता परतो तो विशय असो येयला की माणूस फुटली व्हांवून गेली म्हणून आयकला कितें तो विशय हय कितें आहलें न्हू पळय पयलीं स्टार्टिंगेक न्हू ही पळय पावणी जाली न्हू पावणी जाता जी पळय कोणाक पावणी पडल्या न्हू म्हाका प्रॉब्लम ना कोणें पावणी हाडूंक मात बरे भशेन चलोवंक जाय मेंटेन करूंक जाय कितें जालें 15 दिसांनी न्हू ती पळय पयलीं पळय माणूस आहा न्हू त्या हुकेक तेकोन ती मोडली पावणी जाताच ती मोडली मागीर हांव हेज्या फाटीक लागलो आमच्या मामलादाराक सांगून ताका सांगलें तें मातशें बेगीन कर की उदीक जालें कितें जाता न्हू उदीक आमचें सांताक्रूज तालिगांव रस्तो वयता न्हू तो तेज्या वयल्यान आमचे थिंगासर सगळे बांदायले आमचे भाव थिंगासर हें रोयता कितें आमचे भाजी रोयता शेतां रोयता आनी ते खरेंच इंट्रस्ट घालता आमच्या हितून एग्रीकल्चरान आनी कितें आसता तांकां लागून न्हू हांवें ताका सांगलेलें मातशें ती बेगीन हें करपाक म्हणून मागीर तेणें फॉर्मेलिटी केलें बेगीन केलें तेणें कळ्ळें मागीर तेणें दिलें ताका शेतकार कमिटीक सांगलें ते मातशें घाल म्हणून आनी तेणें लायले 15-20 दीस लायले मायज लायले 20 दीस कितें लायले आनी घाल्ले तेणें माणूस घालतकूच घालता तिका हांव 15 दिसांनी मागीर दुसरी मोडली हे सायडीची आहा ती कळ्ळें न्हू आतां म्हणलें ही मोडली ती मोडली बोगर म्हणल्यार अशें जाता हांवें मागीर ताका लेटर केली म्हाका मेयान ताका लेटर केली की ही माणूस म्हणलें काड ती ते नुस्त्याक लागून म्हणजे सगळी भानगडी जाता ती म्हणलें माणूस काड तूं काडत दवर कळ्ळें एटलिस्ट म्हणलें असलें फ्युचराक जावचें ना कित्याक एवरी टायम न्हू हें आतांचें न्हू कितलीं वर्सां जालीं हें आतां आमच्या सांताक्रूजांनी लोकांक आमचे त्रास जाता आनी बुडयत रावता बुडटा आनी कितें जाता न्हू खूब त्रास पडटा न्हू भाजी रोयतलो जाल्यार जावं शेत रोयतलो जाल्यार कितले त्रास काडटा लोक सकाळीं फुडें उठटा तेंचें तें जोत घालचें पडटा लेवल करचें पडटा खूब तिका त्रास आसता थोडे तुका थोड्यांनी मॅश फेन्सिंग क्रॉसींग घाल्लेलें आहा हेका लागून गव्हर्मेंट जनावरां पायता आमी उदी केल्यार मागीर तें करतलें कितें ताका लागून हांवें मागीर लेटर केली की माणूस तेजी काड आनी तूं काडत दवर म्हणून ती माणूस आनी ती म्हाका खूब जाणांनी सांगलें माणूस भोंवन पासून करूं नाका म्हणून ते पासून म्हाका सांगलेलें आनी म्हणलें कितें आतां मामलादारा फुडें दवरूं ती आतां सांगलां आसतना तेणें मातशें डिले केलें तेणें म्हाका दिसता इंट्रस्ट घालूंक ना तितून कळ्ळें न्हू तेणें कित्याक ती बंद करूंक ना ती आतां मेयान ताका लेटर केल्ली जून जुलय जालो आतां पळय तेणें आतां ती मोडली आतां मोडल्यात आनी कितले उदीक केला ती पयला आनी तो प्रेशर वयता दिसपाक न्हू तो रस्तो पासून आलो न्हू शकता आनी कित्याक ऑलरेडी हांव आतां एसेंब्लीनी फाटीं उलयलो कळ्ळें आतां आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगलेलें हांवें रेवन्यू मिनिस्टराक की ती डेंजर आहा म्हणलेलें कंडिशनान हांव आनी तेज्या आदीं हांव एसेंब्लीन उलयलो पयलोय कळ्ळें न्हू मागीर तेणी कितें केलें कोणाक तरी धाडलो दिसता तालाटी कितें धाडलो रिपोर्ट कितें रॉंग केलो सारकोय करूंक ना तेणें रिपोर्ट मानशेचो केलो हांवें घालो ताका ती हेजो ही सायडीच्या पायपाच्या सायडीच्या ती पायपाची पळय फावंडेशन आहा तें वीक आहा तें तर मोडलें जाल्यार ते उदकाक त्रास जातले आमकांच न्हू सगळ्यांक पणजेन त्रास जातले कळ्ळें तें ताका सांगलें हें कर म्हणून आनी तेका मागीर तेन्ना हांवें व्हिडियो काडून दाखयलो न्हू की कसो तो बीम देंवला आनी आमच्या टायमार कितें जालें न्हू आमी ते लोखणाचे उबे लोखणाचे बीम घातलेले ताका सपोर्ट दिवपाक ते पासून फातर देंवन न्हू बीम बँड जालेले आहा आनी आडवो पळय कॉन्क्रिटाचो बीम आहा तोय बँड जाला कळ्ळें न्हू ते रस्त्याची जी गॅरंटी ना तो बेश्टो आहा तो कित्याक ते आदले फातर आहा म्हणून तो उरला कळ्ळें आनी मदें मदें कितें जालां न्हू ताका व्हडले बुराक पडले तेन्ना आमच्या टायमारूच ते बुराक पडलेले ते बुराक कितें जालें आर्टिफिशली ते फातर घालून ताका डांबर घातला म्हणून ते गमना तिका बुराक आहा ते वीक आहा भितरल्यान आनी अशें तर उदीक वचत न्हू ते केन्नाय वचूंक शकता हें मातशें सिरियस घेवंक जाय कळ्ळें आनी हें अशें ताका सांगलां आतां हांवें पत्ती लेटर केल्या काल पत्ती केल्या त्याच दिसा केल्या मामलादाराक ताका ती काड म्हणून आनी एक पट केल्या ताका कळ्ळें न्हू आतां पळयता तूं कितें एक्शन घेता कितें करता पळय कित्याक एका मनशाक लागून हजार लोक आमचे सफर जावपाक ना कित्याक ती भाजी पळय भाजी डिपेंड आहा कितले लोक हजार लोक तिका डिपेंड आहा भाजी रोयता शेतां रोयता आनी आतांच रोवपाक लागल्या हें आमचें कोवीड जालेल्याक न्हू लोकांक मातशें ते अवेरनस जावन तांकां डेली गोमला शेतांचो आनी ही शेतां लोकांनी रोवपाक चिंतले आनी आमी तांकां सपोर्ट करना जाल्यार कोण करतलो आतां ऑनरेबल आमचो WRT मिनिस्टर तेणें बऱ्यांतली बरी तिणें आमकां मिशिनां दिवन ते बांद बी मोडलेले उदीक खारें उदीक येताले ते सगळे आमी सगळे शेतकाऱ्यांक घेवन हांवें ते हें केले बांदून गेल्लेले आहा आतां उदीकय भितर येयना आतां ते इंट्रस्ट घेवपाक लागले कळ्ळें न्हू तसोच आतां एक पुर्णीर बांद बांदलो तो बांद आमचे कितें वतालो सांताक्रूजान न्हू तो आमचे डिवायड करता आमची एक साई पळय म्हणून आहा थिंगासर साई पळय म्हणजे थिंगा ती आरे उदीक भितर सरनासलें आदीं कितें जातालें आदीं ताका अशी कोडां आसली
3 कोडां आहलीं आनी एके सायडीन साई पळय आनी एके सायडीन हारे उदीक आनी ते मागीर पावसान मागीर ती ओपन करतालीं कोडां. ते न्हू मोडोन आतां कितलीं वर्सां जालीं ती मोडोन ते काबार जालेले आतां सगळे हारे उदीक साय उदीक सगळे एक जालेले आहा. आतां ते हांवें पास करून घेतला ऑलमोस्ट 4 करोड वयर जाले तेजी. आतां फाटल्या दिसांनी ऑनरेबल आमचो WRT मिनिस्टर येवन ते सगळे लोकी आहले, भरपूर लोकी येयलेले, लोकांनी इंट्रस्ट दाखयला. ताका लागून हांव लोकांकी हवालो दिता कित्याक इतले जाण रोखडेच ते येयले म्हणून ह्या इनोग्रेशनाक गमलें न्हू. आनी मिनिस्टरूय खुशी जालो हे पळोवन आनी परत करचेचे म्हणून ते. आनी हे तर बांदले न्हू कुडीर बांद हारे उदीक आनी उदीक सोदचें ना. साय उदीक सेपरेट जातलें आनी हारे उदीक सेपरेट जातलें. कळ्ळें आनी ह्या लोकांक आनी केन्नाच त्रास जावचे ना भाजयो बरोवपाक. कळ्ळें न्हू. ते एक म्हाका तशें करूंकूच जाय तशे भाशेन. आतां हे मानशेचे प्रॉब्लम अशें जाता म्हणून मागीर बरें दिसना हें जाता.